Butarshie Wakali tuka Krista. भाव भयणीनो, संत अंतोनीच्या रेलिकेची परब आनी परबेचो विशय भोव अत्युत्तम आसा. मागण्या भाशेन आसा, म्हजी जीब पवित्र कर, म्हजी जीब पवित्र कर. आज नोव्हेंबराचो 5वो दीस आनी भाव भयणीनो, आयचो विशय माया मोगान उलय, कपटपणान न्हय. माया मोगान उलय आनी कपटपणान न्हय. आयचो इरादो भुरग्यां पासून आनी युवजनां पासून देखून हांवें ही याड सुरू करतना म्हज्या मोतीक आयिल्लें पयिल्लें चित्रण भुरग्यांचें. ह्या दिसांनी कुटुंबां बेजार करचे दीस आमी म्हणटा गरबेजमेंत म्हूण सांगो. हांवें म्हणचें कुटुंबां बेजार म्हूण सांगो. घर बेजार म्हूण सांगल्यार आतां ही लोकांच्या मोतींत आसा, घरांत जाणां नातल्यारी ओडना, पाद्र्या बी येता, आगमेंत उडयता आनी वेता म्हूण सांगून तें घर बेजार. कुटुंबां बेजार म्हूण सांगल्यार कुटुंबाच्या सदां सकळी संध्यांनी तितल्या प्रामाणीक तरान सांगता आसचें आनीक फिरगयच्या पाद्र्या पास सांगता कुटुंबां बेजार म्हूण सांगल्यार कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागचो, सांगता मागणें करचें. घरांत कुटुंबां बेजार वांगडा मस्त जाणां आसल्यार खुशी जाता. हांवें सकाळीं 6:30 वरांचेर तुवेचें कुटुंबां बेजार करूं, 9 वरां भितर फाटीं येवचें. कित्याक म्हळ्यार त्या वेळाचेर म्हाका 6:30 वरांचेर भुरगीं मेळटात, नाजाल्यार सांजेर 5 वरां उपरांत. हांवें कुटुंबां बेजार वांगडा पयलीं उलोवचें भुरग्यां कडेन. हांगा पुता बेसांव मागतात, बेसांव दिया फादर. थोडीं बेसांव म्हणटात, थोडीं बेसांव दिया म्हणटात. हांगा बेसांव दिया फादर म्हणोचें, बेसांव दी डाडा म्हणोचें, बेसांव दी मम्मी म्हणोचें. तो शब्द आमकां चड लागीं ओडटा. मोगाळ उतर पडे खाली बेसांव दी म्हूण सांगल्यार थँक्यू फादर, थँक्यू डाडा, थँक्यू मम्मा. इल्लें चड आकर्शण, ओडणी आनीक संबंद आमकां येता. भुरग्यां कडेन दिसाचें पयलें सवाल, तुजें नांव कालें पुता? नांव सांगता. तूं कोणाचो पुता? नेक्स्ट सवाल म्हजें. ती ल्हान भुरगीं जाल्यार सत्त उलयतात. चेरके भुरगे सदांच म्हणटात हांव मम्माचो. चेडवां भुरगीं सदांच म्हणटात हांव डाडाची. एक्सेप्शन्स आसात. मागीर नेक्स्ट म्हजें सवाल, तूं पाप की जोर? हांव पाप. तुमगे जोर कोण? चेडूं जाल्यार सदांच म्हणटात मम्मी जोर. डाडा पुता? डाडा पाप. चेडवां भुरग्यांक आनी डाडांक इल्लो अक्षिलो संबंद. ते चेरक्या भुरग्यांक आनी आवयांक इल्लो अक्षिलो संबंद. तेंचो सवाल चेरक्या कडेन विचारल्यार तूं कोणाचो पुता? हांव डाडाचो म्हणटात. डाडा पाप की मम्मा पाप? म्हळ्यार नेक्स्ट म्हजें सवाल, सदांच आनी काले म्हणचे चेरक्या भुरग्यांनी मम्मा पाप, चेडवां भुरग्यांनी डाडा पाप म्हणचे. व्हेरी इंट्रस्टींग दीस इज. आतां म्हाका व्हड 38 वर्सां जातात. ह्या 38 वर्सांनी हांव फिरगजिंत आसलो आनी हर एका फिरगजिंती बेजमेदां करचें एक प्रमुख मिसांव, बारीक खुशी म्हाका संतोशाचें, दादोसकायेचें. पयर एकलो भुरगो आयलो म्हज्या ऑफिसाक. आवय सांगता बसले बेसांव मागले बेसांव म्हणा लागलो. ऑलरायट, देवाचें बेसांव पुता. चॉकलेटां दिलीं, खुशी जाली ताका. ताका विचारलें हांवें तेंचो सवाल, तूं डाडाचो की मम्मीचो? तूं पाप की जोर? मम्मी पाप की पाप डॅडी जोर? मम्मी जोर. व्हेरी इंट्रस्टींग. आनी मम्मी पळयता आसता. ऑलरायट, भाव भयणीनो, उलोवण्या विशयांत हांवें सांगलें उलोवणें. तेंच पळय तरणाटी जाली म्हणटाना कपटपण दिसता. लिपोन रावचें, ओपन मायंड ना, इनसिन्सियरिटी दिसता. ल्हान भुरग्यां ती नो घायल, कपटपण ना. भोवशा देखून तो जेजून आपणे भुरग्यांक आरोन धरलें, ताका फुटलून धरलें पळयत बसता म्हणटा. तांकां ताणें आशिर्वाद दिलो. आनीक कितली पुरासण जाल्यार जेजून भुरग्यांक पयस धाडी नाकात, म्हजे सशीन हाडा म्हूण सांगून पळयत बसताक सांगता. म्हळ्यार भुरग्यांक जेजू की भुरग्यांचो मोग आसतलो आनी भुरग्यां उखून धर नियपटी म्हणलें आसात. तुमी अशें भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सर्गीच्या रांत दिकचे नात. कित्या खातीर? भुरग्यां थंय कपटपण ना. दे आर सिन्सियर, दे आर ओपन मायंडेड. काले मोती गायले सट्ट करून सांगून सोडटात. पूण इल्लीं व्हड जालीं
8वी 9वी 10वी आनी ताचे उपरांत मागीर ती तोंड उक्तें करनात, सगळ्या जापी दिनात, उलयनात. आतां ते चड पळोवंक दिसता आमकां. आनी इतकी व्हड जाली म्हणटाना उलाय पिदाय कपटपण आमकां पळोवंक मेळटा. हायडींग, लिपोवन रावचें, लिपोवन उलोवचें. आनीक सकास पुरा कडोडोर पयल्या वचपाक सांगल्या प्रमाणे राग, क्रोध, मोसोर हें सगळें आमकां दिसता. त्या देखून विलपेर मेंबर्सान एक बरयल्लें पद तुमी जाणात, आदलें पद बारी अपुरबायेचें पद. तातूंत तो कितें म्हणटा, मोग आनी मैपास. आज पळया मोगान उलय. मोग आनी मैपास हे मनशाचे अशे गूण मनशा उखलून धरतात. तेंच राग आनी मोसोर हे अवगुण ते ताकाच पोखरतात. एका रागिश्ट मनशाक मोगान सांग, तुमी भुरग्यांक ट्राय करा. भुरग्यांक कितले मोगान तुमी सांगता तितले भुरगीं म्हणिल्ले आयकतात. रागान सांगल्यार पळय ती भुरगीं वडांकी मारूंक फाटी सरनात. अशें हें पद कितलें बरें आहा पळया. मोग आनी मैपास मनशाचे शे गुण मनशाक उखलतात. राग आनी मोसोर अवगुण ताचे ताका सुपोग करतात. रागिश्ट मनशाक मोगान सांगल्यार आयकोन बदलता. मोसरी मनशाक कितेंय सांगतो रागान कुबाळटा. ना मोसराक वकात ना, मोसराक वकात ना. मोसरी मनशाक दुसऱ्यांचे बरेपण पळोवची सकत ना. ना मोतीक पुरसत ना, ताच्या चिंतपाक हरकत ना. मोसराक पोंडांत पुरल्यारी लागशिल्ल्या दुसऱ्यांक बरकत ना. व्हड जालें म्हणटा ना हें पुरा. आमी कितें म्हणटा, आज 2 संगती आहात पळय, ताका पुराक जावन हांव सांगचें माय मोगाचें उलोवणें कशें, ताचें आमी कशें मनशांक विन करता. ताची जीब बारी बरी आसा इबा, त्या जिबेन तो खंय गेल्यारय वास कसोय बाचाव जाता. मोगाळ उलोवणें आल्या मनशांक. तेंचं रागिश्ट मनशां जाल्यार खंय गेल्यारय विभाजन, लढाई, झगडे, मनस्ताप, ताका इश्ट उणें, फिरगेचें विगारी दर्शन जाता. कितले चड मोगान उलयता तितलें चड लोकां ती ताका आकर्शण, लोक आकर्शीत जातात. भाव भयणीनो, मुखारसून वेता आसतना आयचें वासपूत काडा. पयलें वासप कितलें आपले तो एक शर्माव. आनी त्या शर्मांत सांग पॉल कितले बरें सांगता पळया. कपटीपण पयस करा, सत उलया. तुमी सगळो दीस रागा रावचे न्हय. परत्यान पळयत पुस्तकां सांगलें आसा न्ही दोंगेच्या पयलें, राग सोड, राजी जा, राजी जा. सो सैताना तुमी इडेस दिनाकात. सैतानाचें कामूच विभाजन करचें, कपटपण हाडचें. पळय तांणी कशें आदांक येवेक फटयलें. कोलो कपटी पळय तो कपटपण. येदोळ चोरी करतल्यांनी चोरी करचें सोडिचे. पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. ह्या संवसाराचेर कितलीं पाड उतरां मनशाच्या तोंडांतल्यान येतात. बरीं उतरां येतात पूण पाड उतरां चड येतात कोणना. उपकारा पडटा तें उलोवणें मात्र उलया. उपकार पडनातलें उलोवणें कितलें आमी उलयता. निगा दवरची आमच्या जिबेचेर, आमच्या व्यक्तित्वाचेर. दुस्मानकाय, राग, क्रोध तुमी पयस करा. एकामेकाची निंदा पयस करा. कितले जाणां निंदा करचे, कोडी उलोवचें, वायट उलोवचें. आतां मिसा पयलीं आमी तेगी पाद्रे आपली उलोवन आसतली. हांव मिसा घेतना म्हाका इतली खुशी जाली की तेगी पाद्र्याब हांव आयिल्ल्या कुडले म्हजी अशें बरीं उतरां उलोवंक सुरू केली. म्हाका इल्ली उत्तेजन मेळ्ळें, इल्ली खुशी जाली, इल्लो संतोश जालो. तशें म्हणटा आसतना आमी एकामेका विशयान बरें उलयल्यार. सेमिनारींत एकलो पाद्र्याब आहलो सिल्वेस्टर मोंतेरो म्हूण सांगून, जेजुईताचो प्रोविन्शियलांनी आहलो तो, बोंदेल फिरगजीसो. ताणें दाळे म्हणचें आहलें, स्पीक गूड ऑफ अदर्स, थिंक गूड ऑफ अदर्स, प्रे गूड फॉर अदर्स. भाव भयणीनो, हें जाय जें आमचें व्यक्तित्व. सत उलोवचे व्यक्ती आज उणे जाल्यात. कितल्योश्यो पोटी मुखार मुखार पोटी त्यो रुजू करच्यो खंय. मोगान उलोवचे व्यक्ती पळोवंक मेळचे कश्ट जाल्यात. उत्तेजनाची प्रोत्साहाची उतरां उलोवचे व्यक्ती उणे जाल्यात. गलीज मेळ्ळें म्हळ्यार हांवें हे फावटी उडासा म्हाका. हांव गल्फाक इगज बांदूंक, हॉल बांदूंक कलेक्शनाक गेल्लो. त्या दाडा एक व्हडलो मनीस आहा गल्फान. ताचे लागीं म्हाका तेगे आपन वर आसा इबा म्हळें. त्या मनशांनी कितें म्हणटा, ताच्या मोगाच्या इश्टांनी म्हजे लागीं म्हळें, फादर
तो म्युन्सिपालिटीचो डब्बो फादर तो गेल्यार व्हडलो शर्माव तुमकां सांगता पयशे दिवच्या प्रास शर्माव लांब जाता ताचो थंय हेच्या नाका फादर ताचें बरें आयकूंक लूक एट दॅट म्युन्सिपालिटीचो डब्बो म्हळें ती आयकून नाका नाका तेच्या नाका सही पडटलें डब्या कडेन मेच्या नाका डब्यांत म्युन्सिपालिटीच्या गालें आसता गलीज आसता मेळें आसता निरासपण न्हीद पडून आसतना सगळी रात आमी करशिल्ली यार दिसा काम करचें कशें आनी जायती कपटी मनशां आमकां न्हीद पडनातल्या बरी करतात म्हणलें आमी जनाव भाव भयणीनो म्हाका उडास आयलो इसोपाच्या काणी असो तुमी नांव आयकलां इसोपाना खातें गाळू म्हणून सांगून इसोपाना खातें गाळू म्हणून सांगून आतां पळया हो एक गुलाम आदी गुलामाक पुरा विकतेले आतां शिरपोटो घेय तो बारीक शिरपोटो एक एकले 25-50 गुलामी व्हरतले सिलेक्ट करचें आहलें हाका इतले रुपये म्हणून हे इसोपा कोण्णी व्हरनात खंय जायते तो शिरपोटो काय प्रेजन पडसो हाका ते गुलामा व्हरचें घाल्याक काम करूंक न्ही हो काम करूं जावन मनीस न्ही म्हणून निमाणें दनयान म्हळें खंय अडे तुवें 50 वेलाय न्ही तुका एक गिफ्ट दिता हो पळोवंक बारी अस्कत आसा काम मोडलें करूं जावचें ना पूण तकली बारी हुशारा तुका उपकारा पडटलो धर्मा येता व्हरनोस म्हणून धर्मा दिले म्हणून व्हरून गेलो हुशारा म्हूण सांगला न्ही ताची परिक्षा करीचे म्हूण सांगून धनयान ताका सांगलें की अडे रे इसोपा कितले पयशे जाय तर काणगे ओर बॅगीत व्हरनोस मार्केटी वच बेस्ट वस्त हाडी जे म्हणे जाल्यार सांगलें बेस्ट वस्त हाड नेम गेलो एका पवलेंत बोकऱ्याच्यो जिबो हाडून आयलो काल हाडले हाणें पवलेंत बोकऱ्याच्यो जिबो हाडल्यो पवली उक्ती करतना धनयाक राग आयलो शी मेळकुटो घानुड्डो आले बरं हाडलें लाय तूं तुज्या जल्माक ताका राग आयलो 4 गाडी दिल्यो ताणें तूं हुशार बुदवंत म्हूण सांगलें खंय हा बुदवंत काय तुजी ह्यो जिबो हाडून लाय आय डोंट लायक इट हा इसोपा म्हणा लागलो धनिया म्हजी माफ कर म्हाका बक्षी हांव उलयल्यार चूक जाल्यार म्हाका बक्षी अडे तुजे जिबेत हांव तुका आले म्हणी तूं पडपश्या दश अशें गाडी दिली ते म्हाका जिबेन कितलो लोक गाडी दितात आनी गाडया मुखांत कितलें दुखता फिजिकल न्ही जावं पुरो पूण मेंटल कली दुखली हां धनिया कळ्ळें वय करेक्ट म्हूण सांगून वच रे मार्केटी वच रे आनी तो म्हणा लागलो वस्ट वस्त हाडणे रे वचून परत्यान हाडलो बोकऱ्याची जिबोच परत्या राग आयलो ताका आनी ते गाडी दिवंक सुरू केले बेस्ट जीब हाडणे लाय वस्टी जीब हाडणे लाय तकली जमाना तुका तो परत्या म्हणा लागलो धनिया पळय कशें तूं उलयताय तूं जाणाय की जिबेंतान बरी उतरां आयल्यार द बेस्ट थिंग इन द वर्ल्ड कितल्या लोकांक जिवीत मेळटा संतोष मेळटा प्रोत्साह मेळटा धैर्य मेळटा उत्तेजन मेळटा बरी बरी कामां करूंक आदार मेळटा तेंत नाका जाल्लीं उतरां गाळी शिराप दिल्यार मनशाचें जिवीत पाड जाता बेजाराचें निराशें आनी त्या देखून लोक मागीर जीवघातकार मरता धनिया इतलें सांगलें ताका करेक्ट समजलें वय म्हणा लागलो तो भाव भयणीनो आमी आदी म्हणटले हांव कंथार आतां ते कोंकणी भक्ती गितांत निमाणें घालां ते पयलें वाचप जाल्या उपरांत खंयची कांतार म्हणची आहली सोम्या तुजें भुतर हली उतरां कंथारांत तो आसात तीं आतां न्ही लास्ट 20 सेक्शनान गेल्यात आतां किर्तनां म्हणटात 150 किर्तनां आतां म्हळें बळयतालीं किर्तनां तीं बरो कंथारां तूं एक कंथार आसा तुमकां उडास आसा तें उडास आसतलें मालगड्यांक जेजू म्हणा जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष काळजाचो संतोष दोळ्याचो उजवाड जेजू तुजी उतरां दोळ्यांचो उजवाड जिणयोचो विश्वास जेजू तुजी उतरां जिणयेचो विश्वास आमची उतरां भाव भयणीनो संतोष हाडची उजवाड हाडची विश्वास हाडची जावंक जाय भाव भयणीनो तें आमचें मिसांव एकंतार तोड तोड म्हणल्यार अर्थबरितरान उपकारा पडत भाव भयणीनो जेजून एका व्यक्तीक म्हणलें आतां तुमी म्हाका सांगायचें कोण तो व्यक्ती म्हणून हांव खंय सांगता हो एक खरो इस्रायलीत ताची थंय कितेंच कपट ना जेजून एका व्यक्तीक उद्देशून म्हणलें हो एक खरो इस्रायलीत
हाचे थंय कसलेंच कपटपण ना. कोण सांगतात म्हाका? जेजून कोणा विशयान सांगिल्लें? नाथानायला विशयान सांगिल्लें. फिलिपाक जेजून ये म्हजो पाटलाव कर म्हळें. फिलीप पाटलाव केलो आनी फिलीप धांवलो आपोवन हाडूंक. कोणाक आपोवन हाडले ताणें? नाथानायलाक, ताका बार्तोलोमेव म्हणटात उपरांत. आनीक तो ताका पळयलेंत जेजून कितें म्हळें? हो ये खरो इस्रायलकार, हाचे थंय कसलेंच कपटपण ना. आज तुका आनी म्हाका भावा भयणीनो, हो ये बरो फादऱ्या हाचे थंय कपटपण ना. ही बरी सिस्टर हाचे थंय कपटपण ना. ओ बेजमियाम बारी बरो मनीस ताचेर कपटपण ना. ही शल्लीबाई लिल्लीबाई आल्लीबाई ताचे थंय कपटपण ना म्हूण सांगल्यार ताच्या व्हडलें बिरूद तुका आनी म्हाका कोणी दिवंक ना. जेजून दिल्लें व्हडलें बिरूद, शाबासकी कोणाक? नाथानायलाक. हो एक खरो इस्रायलकार, हाचे थंय कसलेंच कपटपण ना. बेलसीबाई एक खरी फेर्मानोरकार, तिचे थंय कसलेंच कपटपण ना म्हूण सांगल्यार. आनी म्हाका फेर्मानोरान सांगल्यार सिप्रियान बेंटो खरो शिरताडीकार, हाचे थंय कसलेंच कपटपण ना म्हूण सांगल्यार ताचे आनी व्हडलें बिरूद दुसरें कोणचेंय ना म्हाका पातयेचें. एकलो बरयणार अशें बरयता, आजकाल मस्त एक्सिडेंटां जातात, मस्त एक्सिडेंटां जातात. वाऱ्यारी एक्सिडेंटां आनी भुमीर टू व्हिलर, फोर व्हिलर, बसां आनी कितें फ्लायट आनी पुरा. आनी आमी कालें करता, खंय एक एक्सिडेंट जालें म्हणटाना घाबरता, भियेता आनी वॉट्सॅप पळोवन सगळ्यांनी प्रसार करता. नॉट बॅड, ओके. पूण हो बरयणार पळयता कितें म्हणटा की जीप पडल्या वाहन आपंदाक कितलोसो लोक मानसीक तरान अडचता, आत्मीक तरान अडचता, कुडीन अडचता, जीवघातकार मरता. हाचेर दूरदृश्ट कितें आसा? हाचेर व्हडलें फातर कितें आसा? देखून तुजी जीब पवित्र जावं दी. म्हजी जीब समया पवित्र कर. म्हज्या जिबेंतावन माय मोगाचें उलोवणें येवं दी. म्हज्या तोंडांतावन कपटपण येवचें नाका. हें मागणें जायचें. एक थोडो भुरगो भाव भयणीनो ट्रेनाक राखोन आसलो. दोनी पांयनान ताका 2 दांडे काणगोन. तुमी जाणात बॉम्बेक तुमी गेल्या जाल्यार कली गर्दी रेल्वे स्टेशनांनी, थोडे फावटी वचूंकूच जायना, तितली गर्दी. आनी एकलो मानेस्त आयलो. वो भुरगो दांडे काणगोन ट्रेनाक राखोन आसा आनी सट्टकन वो मनीस आयलो. त्या थोंड्या भुरग्याक आपटोन थोडो भुरगो अमतोत्त पडलो. थोडो भुरगो रडोंक लागलो. कित्याक तो हेल्पलेस, ताका पांय नात. तितले मात की भाव भयणीनो ताका दुखलें म्हण रडटाना वो कितें म्हणटा गो तें? तुज्या सुरपाक उजो पडोवन दी. तूं जल्मांतल्या बरें आसलें. होपलेस मॅन, डाय एंड गो. अशें नाका जाल्लीं उतरां पटा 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 सांगून सुरू केलें. सुकोणाची या मानेस्ताची. तो बिरमोद दांडे काणगोन ट्रेनार राखोन आसलो. गाडी दिल्यो कोणें? कोणाक? ताका. तो पयलें तूं कुडीच्या दुखीन कश्टोचो रडोंक आनीकय रडोंक सुरू केलें. तुमच्या तो बरो मानेस्त तो पळयता धांवन आयलो. त्या भुरग्याक ताणें उखलून धरलें, पटलून धरलें, ताची दुकां ताणें पुसलीं. भियेनाका रे पुता, भियेनाका रे पुता, हांव तुका ट्रेनार उखलून दवरता रे म्हणा लागलो. त्या भुरग्याक ताणें पटलून धरलो, ताचे दोळ्यान ती दुकां पुसलीं आनी ट्रेनाचेर उखलून दवरलें. तितले मात न्ही, 500 रुपयांचो एक नोट ताच्या बोल्सांत घालन तुका उपकारा पडटलो, वच पुता, बेसांव तुका म्हूण सांगून धाडलें. भाव भयणीनो, त्या भुरग्याच्या दोळ्यान ती दुकां माजोवन गेली. ताचें तोंड